पाठ 6 आलय. प्रश्न 1. रिकामे जागे भरात. पयलें, कुरू कुरू काना डॅश गेल्यो रानां. कोण गेल्यो रानांत? म्हशी. दुसरें, आमूड गवळ्या मामा डॅश हामा बायुल्याची. म्हशींक कोण आमुडटा? गवळी मामा. तिसरें, यो गो तूं गायी खागे डॅश डॅश कुंडो मांडो. गायी कितें खातात? कुंडो मांडो. चवथें, बायूक दी गे उंडो डॅश. कसलो? लोणयाचो. पांचवें, बाय म्हजें गुणुलें माये डॅश शाणुलें. माये मोगाचें शाणुलें. सवें, डॅश येयला पळय बाय व्हरूंक तुका. कोण येयला बायक व्हरूंक? चंदा मामा. प्रश्न 2. कवितेच्यो वळी पुराय करात. कुरू कुरू काना म्हशी गेल्यो रानां. आमूड गवळ्या मामा बायुल्याची हामा. यो गो तूं गायी खागे कुंडो मांडो. बायूक दी गे उंडो. कसलो? लोणयाचो. उपरांत, बाय म्हजें गुणुलें माये मोगाचें शाणुलें. चंदा मामा येयला पळय बाय व्हरूंक तुका. प्रश्न 3. एका उतरान जापो बरयात. पयलें, म्हशी खंय गेल्ल्यो? जाप, रानांत. दुसरें, म्हशींक कोण आमुडटा? म्हशींक कोण आमुडटा? गवळी मामा. तिसरें, गाय कितें खाता? गाय कुंडो मांडो खाता. उपरांत वाचुया चवथें, बायूक कसलो उंडो दिलो? जाप, लोणयाचो. पांचवें, बायक व्हरूंक कोण येयला? जाप, चंदा मामा. सवें, चांदी मामा खंय आसता? खंय आसता? जाप, मळबांत.